हांगा हाजीर आशिल्ले आमचे कार्यकर्ते तशेंच ZP आसा आमचो ट्रेजरर, तशेंच डिस्ट्रिक्ट मेंबर्स, वायस प्रेसिडेंट, तशेंच आमचे ट्रेजरर आसा आनी सगळ्यांक ब्लॉक प्रेसिडेंट, सगळ्यांक सेवा दलाचे सगळ्यांक येवकार आनी नमस्कार आनी देव बरें करूं म्हणटा. आयचे दिसाक हे आमी मनयतात आमचो फॉर्मर प्रायम मिनिस्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू हेचे उगडासाक आयज सदांच आमचे बाबान सांगलां मानेल बाबान एवरी इयर वी सेलेब्रेट कित्याक लागून हो मनीस जे पंडित जवाहरलाल नेहरू हे जे केला इंडियेचे पासत फ्रीडम मुवमेंटाक तशेंच आमचे प्रायम मिनिस्टर जावन जे युनिटी इन डायवर्सिटी सो हे आयचे जायते आमचे युथांक खबर नासतली पूण जायते लोकांक आमचे वडील आसा सगळ्यांक खबर आहा जे आमचे नेरून कितें कितें करून आज आमी हांगा उबे आसात. जे फ्रीडम आसा, फ्रीडम ऑफ स्पीच, डेमोक्रेसी हे आमचे लिडराक लागून. सो आयज तुमकां खबर आसा कितें चलता ते. देर इज ए डिवायड इन रिलीजन, डिवायड इन कास्ट, डिवायड इन एवरीथिंग मोस्टली जे आयज चल्लां आमचे गोंयांत देशभर हे धर्माचे नांवान आमकां डिवायड करूंक लागले. पूण आमचे गोंयान आमी आमचो लोक जे हुशार आनी तशेंच केन्नाच आमचे बराबर आमी जावं हिंदू तशेंच क्रिस्तांव तशेंच मुसलमान एकवटान रावत आयले आनी म्हाका दिसता सदांच आसतले. कित्याक जायते ट्राय डिविजीव पॉलिटिक्स ट्राय केला पूण they have somewhere the BJP has failed because you have seen in last MP elections where how the campaign was going on, but it was the people's movement who came together, workers worked for. So we have shown the Brash Jumla party दाखवून दिला की गोंयकार we will not fall to the prey of what this divisive politics going on, especially created by the Brash Jumla party सरकार. आज जायते मुद्दे आसात जावं लँड कन्वर्जन तशेंच आमचे प्रोजेक्ट जे येता जे लोकांक नाका ते जावं ते भुटानी जावं DLF जावं आनी जायते प्रोजेक्ट लोडा डबल ट्रॅकिंग मागीर नो कोल मागीर तुझे मादय. सो देर आर लॉट ऑफ इश्यूज जो आयज हो गोंयकार म्हाका दिसता खंय तरी एक हे जाला की लोकांक भायर सरपाचो एक वगत आयला दिसता म्हाका. कित्याक हो सरकार आमचे बारीक मनशाचे कांयच आयकूंक तयार ना. सो हे इश्यूज आनी तशेंच आमचे एक कोण येता आनी एक रिलीजनाचेर हे करता डायवर्ट करता. पूण आमची पार्टी काँग्रेस पार्टी तशेंच आमचो ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा हांगाचो कोट्टाली वे इज फायटींग. आय हॅव सीन हिम एंड ही इज डुईंग अ ट्रेमेंडस जॉब and hats off to you Peter and you are really doing well. But our support from whatever we require from Congress party जावं आमचे leaders आहा तशेंच आमचो खासदारूय आहा तुमच्या बरोबर and we will be there. We will fight tooth and nail. So we will make sure because you see that we can't allow this what is the destruction which is going on. We can't allow that any further because the Bhutanis, if you go to see the gradient of the hill, मागीर तुजो रस्तो ना 3 मीटर भितर रस्तो ना न्ही. सो असले जाग्यार मागीर तुमी वसात DLF वसात रेज मागोस वोटार पयलो जाल्यार सो यू कॅन दे आर किलिंग द ब्युटी आनी दीस BJP सरकार हो जे आयला दे आर डिस्ट्रॉयिंग. सो आमचो खासदारूय आसा ही हॅज रेज लॉट ऑफ इश्यूज इन द पार्लमेंट जावं ते डबल ट्रॅकिंग जावं कोल एजंट जावं हे मुद्द्यान ही हॅज ऑब्जेक्टेड टू एवरीथिंग. All these issues, Madai River, we are for the Madai River, आडपाय तशें सो न्हंयो जायते इश्यूज आहा जायते आमचे ST रिजर्वेशन. सो हे जायते मुद्दे आमचे खासदारान रेज केल्या पार्लमेंटान. हाजेर कांय दुबाव ना. आतां सोशल मिडिया जायते चलता आमचे खासदाराक सकयल उडोवपाक. पूण हाजेर हांव मागता आमचे कार्यकर्त्यांक सगळ्यांक हेजेर कांयच दुबाव ना. कॅप्टन इज विथ द पीपल ऑफ गोवा जावं ते नॉर्थ गोवा जावं सावथ गोवा.
He is with everyone, captain, and we are there with him, and people of Goa are there with captain. आणि इतलेच हांव दोन उतरां सांगूंक आज आमचे एक चिल्ड्रन्स डे पंडित जवाहरलाल नेहरूचो एक चिल्ड्रन्स डे आमी इंडियेक आमी मनयता. सगल्यांक हाजीर आसलेल्यांक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं.